असलें कितें आयकोंक येयलें न्हू जिवाक खंय तरी अशी हें जाता कितें चल्लां काय ह्या संवसारान कितें चल्लां ह्या संवसारान एक सिनियर सिटीजन बायलेक सुद्दां हे लोक सोडिना म्हणजे संवसार खंय पावला क्रायम खंय पावलो खंय जातलो काय फुडें फुडें जावपाचें कितें आसा अशें म्हणून चिंतूंक येता म्हणजे कोणाक कोणाची भिरांत ना कोणूच कोणाक भियाना अशें आमकां दिसून येयलें की आज एक इतले सिनियर सिटीजन 80 वर्साची बायल आनी कोण तरी वयता ताका मॉलेस करता ताका हें मारता कित्याक लागून हें आतांच आमी आनी एक आयकलेलें आहा 5 वर्साच्या भुरग्याक रेप करूंक मेळना म्हणून ताका जितो मारलो अरे आतां हालींच आमी पळयलें सिनियर सिटीजन आमचेच कडेन कितल्यो तरी कशी सिनियर सिटीजनाक मुख्यांनी मारलो उडयलो सिनियर सिटीजनाक सून आहा ती तांकां त्रास करता आनी म्हणजे कितें तरी चल्लां म्हणजे सिनियर सिटीजन आज हेतून कोणूच सेफ ना ह्या सरकाराच्या हेतून कोणूच सेफ ना अशें आमकां दिसून आयिल्लें आसा क्रायमाची दिसान दीस वाड जायत आसा क्रायमा कडेन खंय तडजोड ना जावं तशेंच कितें तरी आसा लोक खंयच सेफ्टी ना सिनियर सिटीजन आज खून जाता सिनियर सिटीजनाक आज मॉलेस जाता सिनियर सिटीजन घरान चोरी जाता सिनियर सिटीजनाक कोण तरी मारपाचो प्रयत्न करता मारता असले सगळे जेन्ना चल्ले आसा सरकार सुशेगाद हातरून घालून फक्त आजेच्या बोटव्याचें काम खंय खंय करपाचें आहा तेच करता झेता मारता व्हडले व्हडले हे करता तुमी पळयलें न्ही सरकाराचे हेतून कितें भानगडी चल्लेले आसा आतां आनी 2-3 दिसांची फाल्यां परवा एसेंब्ली जाताली हेंचे कडेन खंयच कोणाकूच कितेंच बरें ना हेंच्यांनी पुलीस यंत्रणा फक्त आपल्या सायडीन वापरपाक दवरलेली आहा अशें दिसता खरें म्हणजे जाल्यार कायदो भरपूर कितें कितें आसा बीट पीसी आहा तो घराघरांनी बऱ्याच्या पुलीस स्टेशनार चल्लेले आसा बरें काम चल्लेलें आसा ना न्हू बीट पीसी घराघरांनी वयता सिनियर सिटीजनाची डेलीची वचून चौकशी करता कशें आहा राती कितें त्रास जालो हें जालो तें जालो भोंवपाची पद्दत आसा पण थोड्यांक कांयच पडलें ना कित्याक हेंच्यांनी तांकां तयार केल्लें आसा न्हू म्हणून तेंचें लक्ष ना कालूच आमी पळयलें बिचोली पुलीस स्टेशनार SP स्वता जावन भोंवता बरी गजाल म्हणजे अशा रितीनी खंय तरी बरें ना कायदे जर अशें डळडळीत जाले कोणूय सुरक्षीत ना जाले सरकारान कितें पळोवपाचें सिनियर सिटीजनाक आज पेन्शन मेळपाचें आसा तें पेन्शन तांकां टायमार मेळना आनी तांकां बाबड्यांक अशें कोण तरी घरान येवप मॉलेस करप तांकां खून करप तांकां एक सिनियर सिटीजनांनी आतां करप कितें करप सरकार हेजेर कितें पळयता तुमी सरकाराचेर टिका करता बरें आसा खंयचे आदारार जाता पूण तुमकां दिसता मानसिकता आमचे ह्या जे लोक जे क्रायम करता तेंची मानसिकता कशें आमचे संस्कृतीन कशें पडले मानसिकता जर म्हणटा जायत आमी बरी गजाल आसा की मानसिकताचेरूय लोकांनी लक्ष दवरूंक जाय म्हणजे ह्या हितून खंय पावलेली आसा कावन्सिलींग जावप गरज आसता लोकांक बऱ्यो गजाली हेंच्यांनी दाखोवप आसता हेंचे दाखोवपाचें कितें आसता फक्त नाका जाल्ले भानगडी करपाचे हे लोक दाखयत आसा हे सरकाराचे जे आमदार मिनिस्टर आसा ते स्वता लोकांक जॉब दिता म्हणून हे करीत आसता नाका जाल्ले भानगडी करीत आसता तेंची जशी वृत्ती आहा समाजाकूय तेच दाखयता तुमी पळयना फाटल्या दिसांनी एक सरकाराचो एक मनीस टॅक्सी भायरूच सगळे नाका जाल्ले भानगडी करता हेंचो कुस्तीचे चेडवांक जेका MP आसलेलो तो भूषण तेणें नाका जाल्ले मॉलेस केले ताका लागून पोस्को काडून आतां तेंच्यांनी भायर मारलो म्हणजे सरकारूच जर हे असले भानगडी दाखयता जाल्यार लोकांची आनी वृत्ती कसली आसतली सेम आसतली मानसीक हे लोकूच तयार करता अशें दिसता लोकांक कितें जाल्यार अभी क्या भी करे तो चलता है रे सरकारा बस सर सॉरी सर अशें म्हटलें की तो फोन करता अरे सर रे ताका आमचोच मनीस खबर असले सगळे जाता म्हणूनच एक जर कायद्यान बरोबर हें आसलेलें जाल्यार प्रताप सिंग राणे आसतना तो चीफ मिनिस्टर आसतना तेजे कराराचे दोळे आजूय आमकां उगडास आसता एक तिडकी नदरेन तो फक्त दोन्ही दोळ्यांनी न्हू एकाच सायडीन तो मनशाक पळयतालो भिरांत दिसतालें हेंकां पळोवन भिरांत कोणाक दिसता हेंकां पळोवन कोणाक भिरांत दिसता हे भिवपाचे हेजे आहा तेंचे स्वताची पाटीच पळय भितूरले भितूर हे लोक सगळे कसले खतखते चाललेले आहात हेका लागून मानसीक लोकांनी चिंतला हेंचे काय ना हांगा कितेंय करा पचून वचपाची गजाली आहा पचून वयता आनी वयतले म्हणूनच हे सगळे हे अशें जाल्लें आसा
आमच्या आधुनीक काळान आतां आमी पळयल्या भायल्या देशांनी सेक्शुअल ऑफेंडर लिस्ट आसता आनी एक मॅप आसता खंय खंय सेक्शुअल ऑफेन्सीस जाल्या आनी खंय खंय प्रिडेटर्स आसा. तुमकां दिसता आमचे गोंयान आनी देशभर आमचे अशें रजिस्टर आसूंक जाय? अरे ते तर लास्ट वेळार हांवें सांगलेलें की रेड लायट एरिया आसूंक जाय. ताका लागून एक कोणती चाळावली कित्याक काय म्हणून. अरे लोकांक खरें म्हणून जाल्यार अश्यो जेन्ना गजाली आसता लोक आपल्याक सॅटिस्फायड जेन्ना मेळना जाल्यार तशा जाग्यार वयता. सरकारान जे आसलेले बायणा ते काबार केले. हेंच्यांनी खंय तरी जंगलान एक वस्तू तशी तयार करपाक नाका, करपाक जाय. कित्याक लोकांची मानसीक आसा पळय तांकां लागून असल्या पिसावल्या कुत्र्यांक थंय दवरपाची, थंय वचपाची इजी मेळपाची आसा. आतां पळय कलंगूट आसा, बायगा आसा, सगळें आसा. ते हायफाय लोकांची सगळ्यो गजाली अशें म्हणटात. पणजेन आसा, सगळे कडेन आसा. पण ते हायफाय लोकांचे अशे मानसीक पिशे आसा ते अशे बाजारानूच वचपाची लायकीचे आसता. ताका लागून हो बाजार आसपाचो चड गरजेचो. आमची टुरिस्ट एरिया ही भायसून येता लोक. हांगा विमान आसा, रेल्वे आसा, सगळे जेन्ना हांगा आसा, हांगा खंयसून खंयसून जेन्ना लोक येता जाल्यार अशा पिसावल्या कुत्र्यांक अशी जागा आसपाची गरज आसता. मॅडम तुमी म्हणले आसूंक जाय असले एरिया रेड लायट एरियाज आनी कंट्रोल करपाक. पूण तुमकां दिसना हितून फोर्स फ्लॅश ट्रेड जाता आनी मागीर फोर्स सेक्शुअल असॉल्ट्स जाता हेजेर? पळय आज जी परिस्थिती आसा न्हू गोंयांत पळोवपाक गेले न्ही बारीकान आमी जेन्ना अभ्यास करता आनी पळयता पळय तेन्ना आमकां दिसता की कितले तरी चेडवां बायलां ह्या हेतून सफर जातात.